आणि आता हे जर तांचे जायना जाल्यार तुम्ही गोयच्या पॉप्युलेशनाकूच तुम्ही त्रास दितात. गोयचे जे लोक आसात मेन तांकां तुम्ही दुखायतात, तांचे तुम्ही हित पळयनात कितें तें. तर आज आमी हांगा दांडेवाडो बेतूल जंक्शन जे आसा सेंट सेबॅस्टियन चॅपल हांगा जमिल्ले आसा आमी हांगा. आणि तो इशू जो आसा आमचो की हांगा आतां रोड एक्सपान्शन जातलो एज अ पार्ट ऑफ हायवे एक्सपान्शन. आणि तांणी हांगा ब्रिज प्रपोज केल्लो आसा, हायवे प्रपोज केल्लो आसा. पूण आमचे आतां एक हो इशू जो आसा हो नवीन इशू ना, हो 10 वर्सां जाली आमी हांगच्यान आमी पयलींच्यान हो हायलायट करत आयिल्ले आसा. Baby, I think I need to fix my makeup. Again? I'll be right back. Yes, sir. Champagne ad. Sure, sir. What would you like to have? Dom Perignon or Chateau de Brini? Second one. Marocchi, sir. Marak kitte dakoba jai? 25 carat pure gold. Very rare. Ige? Gal आणि ad. Oh my god. Baby, Yes, baby. you are my star, you are my moon. जात मुगो काजार मुकोडे तू. Baby, Don't understand gold? Don't worry. Ullas Jewellers gives you the best quality pure gold. Ullas Jewellers. Trust, purity, quality. Main course, sir? huh? 1990s हो ऑलरेडी सिंगल लेनाचो 2 लेन एक्सपांड जाल्लो. तेन्ना ऑलरेडी गव्हर्मेंटान आमची घरां एक्वायर केल्ली. खूब लोकांक हांगच्या सगळ्या लोकांक त्रास जाल्लो आसा तेन्ना तांची घरां अर्द घरां मोडिल्ली, घरां एक्वायर केल्ली, लँड एक्वायर जावन थंय. आनी आतां अशें जाल्लें आसा की ट्रॅफिक सामकी आमच्या दारांतल्यान वता ऑलरेडी, कळ्ळें. आनी आतां जर हो एक्सपांड जालो, होच रोड जर परत एक्सपांड जालो जाल्यार परत आमचे जागे वतले आनी एकदम आमच्या घरान सामकी ट्रॅफिक येतली. आनी खूब हांगा सेफ्टी इश्यूज आसात. म्हाका भंय पडटा की केन्ना ट्रक म्हज्या घरान भितर सरतलो म्हणून. आनी आतां जर हायवे जर केलो जाल्यार अशें जातलें की एकदम आमच्या घराच्या सामके लागीं वतले, प्लस सायडीन तांकां सर्वीस लेन्स लागतल्यो. सो आमचे जी आसा हांगा जे लोक रावतात पळय तांकां आनी त्रास जातलो. तुमी हांगा पळयता की कितले लागीं हायवेच्या सायडीन आसा. ओके. आणि दुसरें म्हळ्यार हांगा ऑल्टरनेटीव ऑलरेडी आमी जो दिल्लो आसा तांकां, विच इज अ बायपास. ओके. बायपास जो हांगच्यान वतलो, एकूय घर सुद्दां ना थंय. आमची कम्युनिदाद हांगा NOC दिवपाक सुद्दां रेडी आसा. पूण हें रेकमेंडेशन जें आसा तें गोवा PWDच्यान येवपाक जाय. ओके. आमी मॉर्थ जे प्रोजेक्ट डायरेक्टर ऑफिस आसा गोंयचे तांकां कॉन्टॅक्ट केल्लो आनी एज पर देम इट शूड कम फ्रॉम गोवा PWD. सो आमकां होय एक इशू आसा की गोवा PWD तांकां रेकमेंडेशन कित्याक दिना, हो एक मेन इशू जावन आसा. दुसरें म्हळ्यार लास्ट 10 वर्सां जाली आमी वेगळे वेगळे CMांक मेळ्ळे. पर्रीकार बाब सुद्दां हांगा आयिल्लो, ताणें ऑलरेडी हो बायपास रोड आसा ताजो सर्वे सुद्दां केल्लो आसा. ते सर्वे सुद्दां करून तो रेडी आसा. पूण अजुनूय ते बायपासाचे तांकां रेकमेंडेशन वचना. सो आमकां तो एक इशू जावन पडला की हे मुखार कित्याक वचना बायपासाचे आनी तांकां ह्याच सेम रोडा वयल्यान कित्याक व्हरूंक जाय. सगळ्यांक तांणी, म्हजी मागणी आसा की सगळ्यांक तांणी कन्सिडर करचें, सगळ्यांचो व्यू पॉयंट घेवचो आनी बायपास एक्सेप्ट करचो. म्हजें नांव अमेय पयांगले, हांव दांडेवाडीचो रेसिडेंट. दांडेवाडी आयज आमी जे आहाय ती दांडेवाडो चिंचिणी NH 66 हेची एक्सपान्शन हो एलिवेटेड जावपा आहा ती. आयज आमगेलो लोकालो जी कमिटी आहा ती तेंगेली दांडेवाडो कमिटी, तशेंच विलेज पंचायत चिंचिणी देवसा, दीस फुली सपोर्टींग दीस आमगे जे गांवच्या लोकांक. जो आमगेलो पयलोसो डिमांड आहा जो रोड आहा तो तेमी बायपास दिस म्हूण. आयज सगळे कडेन बायपास जालो आहाय. आनी ही एक विश फाटींच आमगे CMान एक हें केलां, बाब मनोहर पारेकार आली, ज्यो विशीस आहाय त्यो फुलफील जातली म्हणून. ही एक विश आसलोली जे मनोहर पारेकार आली, तेणें ऑल्टरनेटीव 1 तांकां तेणी हो जो आमकां पंचायतान प्रपोजल दिला तो कन्सिडर करचो म्हणून. सो मुगली मागणी आहा CMा कडेन. जेन्ना CM फाटीं हांगा आयिल्लो आनी हो सगळो लोक येयल्लो आनी ताणें एश्युरन्स दिल्लें आपण तुमगेलो कन्सिडर करतो म्हणून. सो हांवूय आज मागता सगळ्या लोकांक घेवन
आमगे चिंचोणीच्या तूं तो कन्सिडर करचो आनी हे जावन आसा एक आमगेले लेट मनोहर पारेखाली जी वीश उरल्या ती जी अजून फुलफील जाल ना. सो हांव मागोता तुवें एक्सपान्शन आमकां आहा तें बायपास दिच म्हूण. कित्याक आमगेले तूं चोयलें जाल्यार जे हॅबिटंट आहा ते लोकांगेले सारके बोगलीस वयता आनी फॉर लॉंग रन जो बायपास आहा तो आमकां जे मुखायलें जे ट्रॅफीक जावं कितें आहा तें आमकां इट वील कन्सिडर फॉर ऑल द फ्युचर जनरेशन म्हणटा ते भाशेन. सो हांव मागोता सीएमा कडेन आनी आमकां एक लास्ट होप आहा तोला तुम फकत तो फिगर चोयला काय 747 crore धरले म्हूण. पूण आज लोकांले डिमांड आज गोंयकारांक डिमांड चोवपा जायो. आज गोंयकारां तुमी रस्त्यार गायला काय. आज प्रेस आडयला भाटाचो. आज गोंयकारांक लोकां कडेन जे 300 मीटर 500 मिटरां जे घरां रावताय तांकां हाल्यां भाट घेवपा जाता जाल्यार चोय. हाल्यां 42.5 42.5 सेटबॅक आहा तो चोय तुमी. हे गोंयकारांक आज आमगेले गोंयकारांले पॉप्युलेशन ल्हान जायता हे गोंयकारांक सांबाळपा जाय. आनी दुसरें सांगता जितले हे आहा ते आज गोंयकारांचे तुमी जे गोंयकारांचे डिमांड आहाय ते राखपा जाय. जे कॉर्पोरेट आहा तुमी हें कोना काय सवलत कोना काय जी मुंबय सावन ती कन्याकुमारी वयता ती इट इज फॉर कॉर्पोरेट. तुमकां तरी खरे गोंयकारां मोग आहा हे गोंयकारांचे जे डिमांड आहाय ते तुमी आयकोचे आनी आमगेलोय डिमांड हो तुमी हो बायपास दिच म्हूण आमकां. आनी तेच भाशेन हिंगा एमपीन डिमांड केलो आहा जो लोकल एमएलएन डिमांड केला झेडपीन डिमांड केला फूल विलेज पंचायत आहा सगळो जो गांवचो लोक आहा तो आहा सगळो. सो आनी व्हरला कोण. सो हे सीएमान सांगचे. सो सीएमा उपकार मागता हो तुवें हो बायपास आमकां हो फुलफील कोच म्हूण. म्हजें नांव मनीषा आंगले. हांव दांडेवाडी चिंचणीची रेसिडेंट आहा. म्हजें लग्न जावन जेन्ना हांव गोंयांत आयलें 30 वर्सां पयलीं तेन्ना हांगा फर्स्ट एक्विजिशन जालें रोडाचें आनी आमची घरां सगळीं अर्द आमचे जागे गेले आनी उरिल्ल्या जाग्यात आमी तेन्ना जाता तशें आमी हें करून घर काडलें. आतां परतूनय आतां आमचे कडेन आतां हो प्रश्न आयिल्ले कडेन आसा की आतां हायवे जाता मेन वाडयतात आनी प्लस एलिवेटेड हें येता ब्रिज येता सारके जंक्शनाचेर. सो त्या ब्रिजान सारके आमची विलेज ही सारकी डिवायड जाता आनी फाल्यां आमचे भुरगे बाळांक जे आतां आसा तांकां फाल्यां स्कुलाक वचपाक हाका ताका सगळ्या कारणांक सामके खूब व्हडले प्रॉब्लेम जावपाचे आसात सगळ्या दृश्टीन पळयल्यार. आतां तांणी आतां तांकां विचार करचो पडटा की आतां कितें करपाचें. आतां हांगा रावपाचें काय कितें करपाचें खंय वचपाचें. आनी आतां हें जर तांचें जायना जाल्यार तुमी गोंयच्या पॉप्युलेशनाकूच तुमी त्रास दितात. तुमी जे हे जे रोड आतां हे जे ब्रिज बी करतात दॅट इज फॉर द कॉर्पोरेट हे ट्रक्स व्हेकल्स हे ते डायरेक्ट तुमकां ट्रॅफीक बेगीन हे जावची म्हणून एअरपोर्ट मोवपाक केला तो ताका लागून हें करून. पूण तुमी गोंयचे जे लोक आसात मेन तांकां तुमी दुखायतात. तांचे तुमी हे हीत पळयनात कितें तें तांचे कितें जावपाचें तें तांणी कशें हें करपाचें तें मुखार फुडाराक. जाल्यार भुरग्यांक फाल्यां खूब त्रास आसा हे अशें जालें जाल्यार हें करून. इतलेंच म्हजें मागणें की डॉक्टर प्रमोद सावंतांनी हातून मातशें लक्ष घालून तांच्या हातान आसा सध्या PWDचे हे आनी तांणी आमकां सांगिल्ले कडेन आसा की जर तुमी कम्युनिटी दादाची जर तुमी NOC हाडली जाल्यार आपूण तातूंत लक्ष घालपाक शकता म्हणून. ते आमी फाल्यां कम्युनिटी दादी कडेन वतले आनी तांणी आमकां सांगलां की आमी दिता म्हणून. तेन्ना जर आमी फाल्यां तांकां व्हरून दिली जाल्यार तांणी आमकां फेवरेबल आमकां मातशें कितें करचें. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.